नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. जम्मू काश्मीरात आज विधानसभेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान जाता. अमेरिकेचो यशस्वी दौरो सोंपल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल नवी दिल्लीत पावले. शेनवार मेरेन कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात आनी मध्य प्रदेशात उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. बेरूतच्या दक्षिणेंतल्या उपनगरांत इस्रायली सैन्यान केल्ल्या हवाई हल्ल्यांत वरिश्ठ हिजबुल कमांडर इब्राहिम कुबैसी हाका मरण आनी 17 वर्सां पिराय सकयल्ल्या साफ चॅम्पियनशीप फुटबॉल सर्तीत भारतान मालदीवाक 3-0 अशें हारयले. आतां पुराय खबरो. जम्मू काश्मीरात आयज विधानसभेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान सुरू आसा. सकाळीं 7 हें मतदान सुरू जाल्लें ते सांजे 6 मेरेन चलतलें. ह्या पांवड्यार 6 जिल्ल्यांतल्या 26 विधानसभा मतदारसंघां खातीर मतदान जाता. जम्मू प्रदेशांतल्या रियासी, राजौरी आनी पूंछ तशेंच काश्मीरी देंगणांतल्या श्रीनगर, बडगाम आनी गंदरबल हे जिल्ल्यांचो हातूंत आस्पाव आसा. ह्या पांवड्यार सुमार 25,78,000 मतदार 239 उमेदवारांचो फुडार थारायतले. मतदान मुक्त, निश्पक्ष आनी सुरळीतपणान जावचें हे खातीर वेंचणूक आयोगान खासा वेवस्था केल्या. पारदर्शकता सुनिश्चित करपा खातीर वेंचणूक आयोगाच्या यत्नांचो एक भाग म्हूण सगळ्या 3,502 मतदान केंद्रांचेर वेबकास्टिंग सुविधा दवरल्या. दुसऱ्या पांवड्यावेल्या 24 मतदान केंद्रांचेर देशभरांतले 15,500 परस चड विस्थापीत काश्मीरी पंडीत मतदाना खातीर पात्र आसात. जम्मूंतल्या 19 मतदान केंद्रांचेर अशा 14,700 परस चड मतदारांनी मतदान करपा खातीर नोंदणी केल्या. तेच प्रमाण 600 परस चड काश्मीरी स्थलांतरितांनी दिल्लींतल्या 4 मतदान केंद्रांचेर मतदान करपा खातीर नोंदणी केल्या, तर तातूंतले 350 परस चड उधमपूर जिल्ल्यांत मतदान करपाची शक्यताय आसा. केंद्रशासीत प्रदेशात 3 पांवड्यार विधानसभा वेंचणुको जातात. 18 सप्टेंबराक जाल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्यार सुमार 61% परस चड मतदान जाल्लें, तर हेर 40 विधानसभा मतदारसंघां खातीर तिसऱ्या पांवड्यार 1 ऑक्टोबराक मतदान जातलें. मतमेजणी 8 ऑक्टोबराक जातली. हरियाणा विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचारान नेट धरला. प्रधानमंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांची आयज सोनीपत जिल्ल्यांतल्या गोहनात जाहीर सभा जातली. ह्या रॅली वरवीं भाजप सोनीपत, रोहतक आनी पानीपत ह्या 22 विधानसभा मतदारसंघांतल्या मतदारांक आपले वटेन करपाचो यत्न करतले. हरियाणांतल्या जनतेक भाजपाक जैत मेळोवन दिवपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियावेल्या पोस्टांत म्हळां. हरियाणांत लोकशाये बद्दल उमेद आनी जल्लोशाचें वातावरण आसा. भाजपाक लोकांचो तेंको मेळटलो असो विस्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. तांणी ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेक कुरुक्षेत्र हरियाणांत रॅली घेतिल्ली. हरियाणांतल्या विधानसभेच्या 90 सुवातां खातीर 5 ऑक्टोबराक मतदान जातलें आनी 8 ऑक्टोबराक मतमेजणी जातली. अमेरिकेचो यशस्वी दौरो सोंपल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल नवी दिल्लीत पावले. थंयच्या विस्तारीत आनी व्यस्त कार्यक्रमा वेळार प्रधानमंत्र्यांनी विल्मिंग्टन, डेलावेर हांगा 6व्या वर्सुकी क्वाड फुडाऱ्यांच्या बसकेक हाजिरी लायली आनी न्यूयॉर्कांतले UN जनरल असेंब्लीत समीट फॉर द फ्युचरांत उलोवप केलें. ह्या व्हड कार्यावळी निमतान प्रधानमंत्री मोदी हांणी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन आनी क्वाड गटाच्या हेर फुडाऱ्यां बरोबर द्विपक्षीय बसकाय घेतल्यो. प्रधानमंत्री मोदी हांणी न्यूयॉर्कांत भारतीय समुदाया कडेन लेगीत उलोवप केलें आनी US आधारीत तंत्रगिन्यान कंपन्यांच्या उच्च अधिकाऱ्यांची भेट घेतली. युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर झेलेन्स्की हांची तांणी भेट घेतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आर्मेनियाचे प्रधानमंत्री निकोल पशिन्यान हांची हे वेळार भेट घेतली. राजस्थान सरकारान राज्यांत हंगामी दुयेंसांची लागण वाडत आशिल्ल्यान दोतोर आनी भलायकी सेवकांची सुट्टी रद्द केल्या. हंगामी दुयेंसां खातीर मुखेल वैजकी संस्थांनी समर्पीत OPD चलोवपाक राज्य सरकारान सांगलां. तशेंच मलेरिया, चिकुनगुनिया आनी स्क्रब टायफस ह्या गंभीर दुयेंतींची चांचणी आनी उपचार करपा खातीर रॅपीड रिस्पॉन्स पंगड घालपाचे निर्देश सरकारान दिल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. घर आनी सहकार मंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे ज्येश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी काल छत्रपती संभाजीनगरांत भारतीय जनता पक्षाच्या मराठवाडा विभागाच्या अधिकाऱ्यां कडेन महाराष्ट्रांतल्या विधानसभा वेंचणुकेच्या रणनितीचेर चर्चा करपा खातीर बसका घेतली. मराठवाड्यांतल्या 46तल्यो 30 सुवातो भाजपाक मेळटल्यो असो विस्वास अमित शाह हांणी ह्या वेळार उक्तायलो. बसके उपरांत शाह हांणी मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आनी उपमुखेलमंत्री अजित पवार हांच्या जागो वांटपाचेर चर्चा केली. जागो वांटपाची औपचारीक घोशणा रोखडीच जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयान 5 कोटी रुपयां परस उणी थेट कराची 573 प्रकरणां निकालांत काडल्यात. कर संबंदीत खटले उणे करपा खातीर आनी वेवसाय करप
सोंपें करपाच्या नदरेन हें एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें अर्थ मंत्रालयान म्हळां. प्रत्यक्ष कर, कस्टम आनी सेवा कर हांचे संबंदी कर न्यायालय, उच्च न्यायालय आनी सर्वोच्च न्यायालयांत अपील दाखल करपाच्या प्रकरणांत थारायिल्ली चलन मर्यादा चालू अर्थीक वर्साच्या अर्थसंकल्पांत वाडयल्या. प्राप्तीकर अपील न्यायाधिकरणांत अपील करपाची मर्यादा 50 लाख रुपयांवयल्यान 60 लाख रुपया इतली केल्या. ही मर्यादा उच्च न्यायालया खातीर 1 कोटी वयल्यान 2 कोटी रुपया आनी सर्वोच्च न्यायालया खातीर 2 कोटी वयल्यान 5 कोटी रुपया इतली आसा. शेनवार मेरेन कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात आनी मध्य प्रदेशांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. कर्नाटक आनी विदर्भाच्या दर्यादेग आनी अंतर्गत वाठारांत उटंगराचो पावस पडूं येता. आसाम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, अस्तंत बंगालच्या हिमालयन वाठारांत आनी सिक्कीमांत फाल्यां मेरेन उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. मजगतीं बंगालच्या उपसागराचेर आनी उत्तर आंध्र प्रदेश आनी दक्षिण ओडिशाच्या उत्तर अस्तंत उपसागराचेर उण्या दाबाचो पट्टो तयार जाला. बेरूतच्या दक्षिणेंतल्या उपनगरांत इस्रायली सैन्यानी केल्ल्या हवाई हल्ल्यांत वरिश्ठ हिजबुल कमांडर इब्राहिम कुबैसी हाका मरण आयलें. इब्राहिम कुबैसी हो हिजबुल्लाच्या क्षेपणास्त्र आनी रॉकेट ऑपरेशनचो कमांडर आशिल्लो. इस्रायल डिफेन्स फोर्सान लेबननांत हवाई हल्ले वाडयल्या उपरांत सेगीत दुसऱ्या दिसा बेरूतच्या हिजबुल्ला नियंत्रीत वाठाराचेर हल्लो केला. इस्रायली हल्ल्यांत कुबैसी तशेंच हिजबुल्लाच्या क्षेपणास्त्र आनी रॉकेट दळांचे केंद्रीय कमांडरांक मरण आयलें. सध्या सुरू आशिल्ल्या गाझा संघर्शांत इस्रायलान आतां दक्षिणेकडच्या उत्तर शिमेचेर खासा लक्ष केंद्रीत करून हल्ले सुरू केला. 17 वर्सां पिराय सकयल्या साफ चॅम्पियनशीप फुटबॉल सर्तींत भारतान मालदीवाक 3-0 अशें हारयलें. भूतानांत चलतल्या ह्या सर्तींत अ गटांत भारताच्या सॅमसन हाणें ह्या खेळांत 1 आनी हेमनेचुंग हाणें 2 गोल केले. ह्या जैता सयत भारत अ गटांत 6 गुणां सयत पयल्या सुवातेर पावला. भारतान हे आदींच उपांत्य फेरयेंत पावल घाला. 28 सप्टेंबराक उपांत्य फेरयेंत भारत ब गटांतल्या दुसऱ्या सुवातेवयल्या पंगडा आड खेळटलो. सर्तीचो निमणो खेळ ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक आसतलो. म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचीव संजय जाजू हांणी काल गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली आनी अंदूचो इफ्फी म्हळ्यार भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव चड लोककेंद्रीत, समावेशक आनी उत्सवी करपा खातीरच्या धोरणांचेर चर्चा केली. महोत्सवाचे संचालक शेखर कपूर, इफ्फीच्या सुकाणू समितीचे सदस्य आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालय आनी राष्ट्रीय चित्रपट विकास महामंडळाचे वरिश्ठ अधिकारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. 55वो इफ्फी महोत्सव प्रतिनिधी आनी सर्वसामान्य चित्रपट मोगीं खातीर यादिस्तीक जावचो आनी भारतीय सिनेमा आनी सिने प्रतिभेचो उत्सव मनोवपा खातीर चैतन्यपूर्ण वातावरण निर्माण करपा खातीरचे उपाय आनी उपक्रमांचेर ह्या वेळार चर्चा जाली. महोत्सवा वेळार भारतीय सिनेमाचो गौरव करपा खातीर एका खासा संकल्पनेचेर परेडचें आयोजन ह्या मुखेल विशयाचेर ह्या वेळार चर्चा जाली. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालयान मॅकॅनिकल इंटेलिजन्स AI फेलोशीप खातीर अर्ज मागयल्यात. BTech आनी MTechचे विद्यार्थी ह्या खातीर पात्र आसात. तशेंच मॅकॅनिकल इंटेलिजन्सच्या मळार PhD फेलोशीप दिवपा खातीर पयल्या 50 संशोधन संस्थां कडल्यान वांटो घेवपाची विनंती मंत्रालयान केला. ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेमेरेन अर्जाची वेबसायट indiaai.gov.in हाचेर अर्ज करूं येता. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. जम्मू काश्मीरांत आयज विधानसभेच्या दुसऱ्या पांवड्या मतदान जाता. अमेरिकेचो येसस्वी दौरो सोंपल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल नवी दिल्लींत पावले. शेनवार मेरेन कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, गुजरात आनी मध्य प्रदेशांत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. बेरूतच्या दक्षिणेंतल्या उपनगरांत इस्रायली सैन्यानी केल्ल्या हवाई हल्ल्यांत वरिश्ठ हिजबुल कमांडर इब्राहिम कुबैसी हाका मरण. आनी 17 वर्सां पिराय सकयल्या साफ चॅम्पियनशीप फुटबॉल सर्तींत भारतान मालदीवाक 3-0 अशें हारयलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.